नमस्कार, हांव उर्मिला प्रभू, an international storyteller and story coach. तुमकां सगळ्यांक मिगेल चॅनलांतू हार्दीक स्वागत आसा. एवरी टायम हांव तुमगेले खातीर एक लायक लायक काणी घेवन येता, पूण आजी म्हाकाची कसो की प्रश्न निमगुच्याक GSB चॅनलांतल्यान धनंजय शानबाग आनी शोभा भटायलेची. म्हाकाय गोत ना कसन प्रश्न म्हणून. चलो पळया कसन तांणी प्रश्न घेवन आयलेंची, तांकां कसन कळका म्हूण. ओके, धन्यवाद उर्मिला, तूं आमकां चान्स दिल्यार प्रश्न विचारच्याक. एक व्हड प्रश्न आमगेल्या मना येता लोकाले, आनी being you also being a housewife, की आतां एक डिलेमा जाता आसा की लोकल वेंडर आमगेले किराणा माल आनी थंय एक थंय पण सामान विकता ती, ई कॉमर्स म्हणटा ती, ऑनलायन सप्लाय जाता, तर केन्ना केन्ना कन्फ्युजन जाता, लोकल वेंडर घेवचे की ऑनलायन ऑर्डर करचे, खंयचें बरें आसा? तुगेलें मत कसं न्ही? Thank you Dhananjay Shanbhag. ह्या एकदम इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आ 21st सेंचुरीचे. पण प्रत्येक गोष्टीक एक दोन बाजू आसता. तशीच हे ई कॉमर्स आनी लोकल वेंडर तांचे दोन बाजू आसा. आतां मस्त चेडूं भायर गांवां आसाची, सिलिकॉन व्हॅली म्हणी, UK, US, सकळ कडेन चेडूं भायर गेलें तांकां तांगेले कामाक. सिनियर सिटीजन पाप प्राय जालेलो आसा, इतले घरकड राबताची, तांकां व्हांवच्याक पळय ह्या 2 2 3 3 kg ह्या प्रायेर तांकां साध्य ना. म्हूण हांव लेखचें की तांणी ऑनलायन ऑर्डर केल्यार, एक फोन केल्यार सगळें सामान घर कडेन येता, तें व्हड ना. पूण मिगेल वरी हां आमकां एक 2 4 kg व्हांवच्या जात अशें बायल मनशाक, जावं मिगेल बामणाक, जावं आम कोणाक यंग जणांक, कोणाक थोडे व्हांवच्या जाता साद्य आशिल्लें, तांणी मात्र हांव म्हणचें रांदेकायल्या वचून आमगेलेची गल्ली भायली तांगेल्या रांदेकाय घेवचें. आमगेले बिल्डिंगा तोगोचे एकेची मुखार मार्गा एक एंड आसा, तांगेल्या जिन्सां आंगडी वचून तांणी जिन्स घेवचें, सकयल किराणा स्टोरा वचून किराणा सकयल सामान घेवचें. हांव म्हळ्यार तांकां सपोर्ट करपाचीच मिगे लेखा. कित्याक म्हळ्यार तांगेल आमगेले निमित्त तांगेले दीस तांणी आशिल्ले निमित्त आमकां कितली फॅसिलिटी आसा. धनंजय शानबाग तुका आतां रिसंट एग्जाम्पल सांगता आसा. पळय कोवीड आसतना सगळं शटडावन आसतना कोण मस्त फस्ट आमगेले खातीर हेल्प आयली म्हळ्यार तोगोच तांगे लायफ रिस्क घालून पाप तांणी रांदेकायवाले अशें तोगो चांगली खोडले आमगेले वॉचमॅनान घेवन येवचें आशिल्लें. किराणा मालान पाप दीस रात्री करून तांणी आमकां किराण सप्लाय केला आमगेले घर कडेन. म्हणून हांव म्हणटा जाल्यार तांणी वर्केन जाय आमकां, ई कॉमर्स वर्केन जाय, ऑनलायन प्लॅटफॉर्म वर्केन जाय, तशींच हांणी वर्केन जाय आमगे लोकल तोगो आमगे मार्गा तोगो राबतले रांदेकायचे किराणा वेल तांणी वर्केन आमकां खंडीत जाय हीच. धनंजय. जाल्यार उर्मिला, म्हाका एक प्रश्न विचारचो आसा की आमकां लिमिटेड बजेट आसा म्हयन्याचें, आमकां कितलें सांगोड आसा, तेन्ना दर म्हयन्याक आमकां ह्या ई कॉमर्स आनी हॉटॉट मस्त डिस्कावंट दिताची, सेल येता आनी अशें करून आसतना एटलिस्ट आमी म्हयन्याक 300-400 रुपया आमगेले वर्त न्हू. सो आमकां तें एक व्हड विशय. त्या निमित्ती आमी प्रिफर करताची की आमी ऑनलायन कसलें घेवया, आमकां घरा बगला एक तर येता तिची आनी प्लस आमकां मस्त डिस्कावंट मेळटा. सो नॅचरली आमगेले इंट्रस्ट अशें आसा की आमी तांगेले ऑर्डर करुया म्हूण. सो करेक्ट, म्हाका कळ्ळें, म्हाका शोभा म्हाका तुगेले पॉयंट सम कळ्ळें. हय, एवरी हावज वायफ म्हणटा पळय की every lady of the house, हां आमी होम मिनिस्टर, आमी फायनान्स मिनिस्टर, आमी अकाउंटंट, आमी CA, सगळं आमगे घरकडचे. आमी एकदम आलोचन कोण आमी स्पेंड करताची. खंय मस्त आलोचन कोण स्पेंड करता हांव तुमकां सांगता, बद्दलची सांगता. खंय म्हळ्यार हे तो गो रांदेकाय वाल्याला गेल्यार 20 रुपये पाव किलो मलगुडले, नाही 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 नाही, आमकां 15 रुपये, 14 रुपया, 16 रुपया म्हूण आमी घेताची. तेंची हांव सांगता, आमगेले बर्थडे, चेरडुवाल बर्थडे मळकुडले आमी खंय वताची? आमी व्हड हॉटेलां वताची, फायन डायनींग प्लेसान तूं. थंय कशें 2, 4, 5 हजार कान तिरपिल्या वरी आमी नुतो दिनाच थंय. थंय सांगता वे आमी की म्हाका गोत आसा, ह्या मटर पळय, ह्या मटर 100 रुपये केजी आं, आनी तूं म्हाका 1000 रुपये लायला. आमी केन्ना निमगिता की ना. एक कसं पर बायल मलकुडले की ब्रँडेडाचे कापड, ड्रेस, शूज सगळं ब्रँडेड. तेन्ना आमी कान तिरपून वचपाक दिनाचे, तेन्ना आमी सांगता वे ना. तशींची तशींच एक 200, 400, 800 रुपये ना आमकां मस्त एक फरक पडना, कळ्ळें? म्हणून आमी मिगे लेका आमी तोगू किराणा दुकानां रांदेकारवाल्याक आमी हेल्प करता, सपोर्ट करता. जीची इत्या म्हळ्यार आमी सपोर्ट केल्ले निमित्त तांगेलें घर चलता, तांगेलें स्कूल, तांगेलें चेडवा स्कूल फी दिवच्या जाता, मस्त सकट तांकां आमगेले निमित्त साय जाता. आनीक एक सांगचें म्हळ्यार आमी एक प्रत्येकाले कुडले आमी डोनेशन दिताची. हां, हडड हडड NGO donation दिताची. आमकां गोत आसलें आमगेले दुड्डू, ते डोनेशना दुड्डू एग्जॅक्टली खंय वता, कोणा वता म्हूण आमकां कळना. पूण आमी हांकां सपोर्ट केल्यार आमकां एग्जॅक्टली गोत आसा की कोणाले दुड्डू वता, इत्या वता, कसल्या वता म्हूण मस्त कडेन पळय. कोवीड टायमार आनी म्हाका हांव अणबुडसिला की तांणी कितलो आमकां हेल्प करूं येताची. हांव तो गेल्यार हांव सांगता, शोभा म्हाका रिक्षा जाय म्हळ्यार कुडे मिगेल पशी सुरेतांनी वचून धांवन रिक्षा राबोवन मिगेल खातीर हाडताची. तशी साय आसतना इत्या कमी असल्यांक हेल्प करूं म्हणजे मिगेल काय मिगेल ह्या ओपिनियन, मिगेल थॉट प्रोसेस विंगडाच्या पुरो कळ्ळें, पूण मिगेल थॉट प्रोसेस हें ह्या. तशी ह्या पळय धनंजय शानबाग आनी शोभा पट्टान निमगेलें very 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 relevant, pertinent, critical question हें. ह्या 21st सेंचुरीचे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट questions. इत्याक आमकां सगळ्यांक ह्या केन्नाय द्वंद आसता मनांत. आमी खंय तरेन ऑर्डर करता, खंय तरेन सामान घेवका, आनी आमी इतले इतले एक हें एक 2 रुपये, 4 रुपया, 8 रुपये खातीर इतलें बार्गेनींग, हसलींग आमी इत्याक करता म्हूण हें केन्नाय मिगेल मनाक केन्नाय एक नमुने एक नमुने एक कीडशें खातर आसता हें क्वेश्चन. म्हाका गोत आसा तुमगेले मनांत वरकेन खंडीत हें कीडशें क्वेश्चन खातर आसता म्हूण. ह्या मिगेल आन्सर्स, ह्या मिगेल ओपिनियन, तशेंच तुमगेल कसन ओपिनियन, तुमगेल कसन थॉट्स, ह्या थॉट प्रोवोकिंग क्वेश्चन्सार तुमगेल कसन आन्सर्स कॉमेंट बॉक्सार म्हाका खंडीत तिळशियाची. आनी ह्या ब्रिंगींग अप अ वेदांतीक मदर तुमी वाजला की ना म्हूण गोतना, वाजिना जाल्यार खंडीत वाजून हाजे विशय वरकेन तुमगेल कसन अभिप्राय म्हाका खंडीत तिळशियाची. तशींच thank you. आनी म्हाका खंडीत तुमगेल कसन हाजे विशय म्हणून उडगास आनी तिळशियाची. आनी सबस्क्रायब करचें विसर नोकाची, बेल बटन प्रेस करून येदे मोग दिवच्याक खंडीत विसर नोकाची. Thank you.